तुमचो हो शिमगो केन्नाच्यान स्टार्ट जाता? आमचो शिगमो दसमीच्यान स्टार्ट जाता. दसमीक राती कडेन आमी मांडार वता आनी एकादशीच्यान आमी सगळे गांवां भोंवता शिगमो. 5 गांवांचे मेळ कंटिन्यू आमी सगळे गांव भोंवत वयता की आमचो पारंपारीक सगळे एक घरा कडेन जो शिगमो आहा तो आमी खेळत वयता आनी आमकां सगळे घरा कडेन गेले उपरांत ते आरत दिता आनी ते आरत घेवन हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय अनदर न्यू व्लॉग. आयज आविल्लो आसा काणकोणा आनी काणकोणा शिमगो तो कसो सेलिब्रेट करता तो तुमकां आतां हांव दाखयतलो. हांगा पळय तुमी शिमगो खेळटा आनी तेजी कशी कितें म्हायती आहा ती हांव हांगाचे कोण जाणटे आसा ताका विचारतलो आनी तुमकां ती म्हायती मेळटली. आयकुपा खातीर कशें कितें तें पळोवया. आतां तेंची पांय धुवन आरती ओवाळटा आनी मागीर मांडार तेंचो खेळ परत स्टार्ट. बाळा पर्वता सितारे चरण फुलले चरणाचे बरमण गेले देवा देवलोका. तुमचो हो शिमगो केन्नाच्यान स्टार्ट जाता? आमचो शिगमो दसमीच्यान स्टार्ट जाता. दसमीक राती कडेन आमी मांडार वता आनी एकादशीच्यान आमी सगळे गांवां भोंवता शिगमो. 5 गांवांचे मेळ कंटिन्यू आमी सगळे गांव भोंवत वयता की आमचो पारंपारीक सगळे एक घरा कडेन जो शिगमो आहा तो आमी खेळत वयता आनी आमकां सगळे घरा कडेन गेले उपरांत ते आरत दिता आनी ते आरत घेवन आमी हांगा आमची ती आरत म्हणटा आनी मागीर आरत परत दिवन आमी दुसऱ्या आंगणान वयता. अशें आमचे 4 दीस हो शिगमो चलता आनी 5व्या दिसा आमची जात्रा आसता
आणि जात्रेच्यान आमच्या शिगम्याची सांगता जाता. ओके, देव बरें करून. आमचे जे शिगम्याचो उत्सव जावन आसा खोला गांवचो सगळ्या खोलकारांचो जावन आसा किंवा माटे मळावेलो जो माटेकारांचो मेळ म्हणून आसा तो जो आसा दशमीच्यान सुरू जाता. दशमीच्या रात्री देवळा कडेन खेळून देवळा कडच्यान मागीर वेळपागेर वता. वेळपाकडच्यान मागीर आमी रात्री थंय रावन दुसरे दिसाक साकून आमचे शिगम्याच्या मेळाचे 2 भाग जाता. एक गवळ कुड्डी त्या सायडीक वता आनी एक साळेरी ह्या सायडीक येता. सो अशें करून 4 दिसांचो मेळ आसा. चवथ्या रात्री आमी गांवान पावन सो गांवान सगळ्याक खेळटा आनी रात्री आमी मांड मोडटा आनी दुसऱ्या दिसा जात्रा जावन आसा. सो जात्रेच्या उत्सवाची तयारी करपा खातीर पयले दिसा मांड मोडून आमची सगळी तयारी चालू जाता. बरें, देव बरें करून. गायज शिमगोत्सव पळोवन एक वेगळीच मजा येयली आनी एक उमेद येयली की एक युनीक कितें तरी पळोवपाक मेळ्ळें आमकां. सो तुमकां समज व्हिडिओ बरी दिसली जाल्यार तुमी लायक शेअर आनी कमेंट करा आनी तुमकां कशी लागली व्हिडिओ पळोवपाक ती तुमी कमेंटान सांगा. थँक्यू.